काहीशे आमचे अशे अडी अडचणी आम्ही पार करून आयज आम्ही ह्या टप्प्यापर्यंत येवन पावल्ले आसात. सो एक सातेरी घुमट आरती मंडळ आमी तो पेन ड्रायव्ह काडटा स्वर सातेरी म्हटल्यार ती आमच्या खातीर एक खूब व्हडली गजाल. ज्या भुरग्यांनी तेन्ना हे भुरगे सामके ल्हान आसले आनी तेन्ना तेंच्यांनी घुमटा खातीर ते हाताळले सारके की बाबा आमी कितें तरी करतले आनी इतके स्ट्रॉंग आसा की हांव शिकयता हांव मार्गदर्शन तांकां करता खरें पूण जें कितें दिता तें म्हाका शब्दांनी तें सांगून दुसरे दिसा रेडी करून दवरता. म्हाज्या खातीर ती खूब डिफिकल्ट जाली म्हाका बिकॉज 2 लायनी करपाक म्हाका ऑलमोस्ट एक 2.5 ते 3 वरां गेली आनी एक दीस फूल 3.5 ते 4 वरां म्हाजी ह्या आरतीक गेली फूल रेकॉर्ड करपाक. ही एकूच हय फक्त रेकॉर्डिंग जावपाक जे फायनल म्हाका कितें जाय आसलें तें करपाकूच म्हाका ही 4 वरां ह्या एका आरतीक गेली. खुबशे क्रिटिसिजमूय जाले की भुरग्यासून कशें जिखोवं शकता ते खूब जाले त्या टायमार. पण आमी ते नेगेटीव तरेन घेवंक ना बिकॉज आमी ते पॉझिटीव तरेन घेतले आनी सगळ्यांक दाखोवन दिलें की ही फाटली जी 4 वर्सां ते कला मंदिर जावन तेन्ना आमी सगळ्यांक दाखोवन दिलें की आमी काय कमी पडना आमकां आमी खंयसर कमी पडना. आमी ते नेगेटीव तरेन घेवना आमी पॉझिटीव तरेन घेतले आनी आयज आमी ह्या लेवलीचेर येवन पावल्ले आसा. जय देवी जय देवी सातेरी आरती म्हणल्यार फक्त स्वर न्हय, आरती म्हणल्यार भक्ती आनी एक असो अखंड प्रवाह जातून आमी सगळीच जाण आसा ती भक्तिमय जावंक येता. आनी जेन्ना अशीच आरतीचो पेनड्रायव्ह वा अशा आरतीचो संग्रह पेनड्रायव्ह स्वरुपान आमच्या माचे वयल्यान म्हणू शकता आमी घरांनी पावपाचो प्रयत्न जाता तेन्ना खरेंच त्या प्रयत्नाक आमी दाद दिवप गरजेची. आनी अशेच एक पेनड्रायव्ह घेवन स्वर सातेरी पेनड्रायव्ह घेवन आमचे श्री सातेरी घुमट आरती मंडळ आसा ते आमचे भेटेक येता आनी तांचेच कडेन आमी आयज संवाद सादतली आनी ह्या पेनड्रायव्हा विशीं आनी ह्या मंडळा विशीं आमी आयज चड जाणून घेतली. नमस्कार पयलीं म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक आनी परबी तुमचो पेनड्रायव्ह येता म्हणून खेरीतूच तुमची ही जी पळय जर्नी आसा म्हणजे एक आरती माचयेर सादर करप थंयच्यान पेनड्रायव्हा मेरेन ही सामकी इजी नासतलीच. तुमच्या मंडळा विशीं आमकां सांगात पयलीं. तर श्री सातेरी घुमट आरती मंडळ हो आमचो जो मंडळ आसा तो जाल्लो स्टार्ट 1997 1997 श्री सातेरी घुमट आरती मंडळ आमचो स्टार्ट जाल्लो. म्हटल्यार सातेरी घुमट आरती मंडळाची टोटल 3 पिढी आसात. पयली पिढी म्हटल्यार जे आमचे वाड्यावयले सगळे काका आमचे भाव व्हडले जाणटे बिणटे आसले सो तेंची एक पयली पिढी. सो तेच्या मागीरली पिढी म्हणटा ते आमचे सगळ्यांचे भाव म्हटल्यार तेंचे आमी थोडे मेंबर्स अजून आमचे कडेन आसा. प्रसन्न काकतकर तो त्या एक पिढींतलो भाग तो अजून आमच्या वांगडा आसा. आनी तिसरी पिढी म्हटल्यार सातेरी घुमट आरती मंडळाची ती आमी. सो आमकां जाली 12 वर्सां आमी हो ग्रूप चलयता. तर फाटली कांयशीं वर्सां आमी गोंयभर नांव गाजयल्लें आसा श्री सातेरी घुमट आरती मंडळान. आनी सगळ्यांक व्हडली गजाल आमच्या खातीर म्हटल्यार जेन्ना आमी भायर कॉम्पिटिशनां केलीं म्हटल्यार जी सिनियर कॅटेगरीची कॉम्पिटिशनां जाता तितूर आमकां पयलेच प्रायज आमकां कला मंदिरान मेळ्ळें. राजीव गांधी कला मंदिरान जे 2022 जालें. सो थंयसर आमकां फर्स्ट प्रायज आमकां कला मंदिरांतल्यान आमची स्टार्ट जाली. सो थंयसरल्यान आमची एक बरी आमकां एक सुरवात मेळ्ळी थंयसरल्यान. इवन जेन्ना आमी बाल कॉम्पिटिशनाक बसताले म्हटल्यार बिलो 18 इयर्स जी कॉम्पिटिशन जाताली घुमट आरती सो ती सुद्दां आमी खूब अटेंड केली आनी खुबशी आमकां पयली प्रथम पारितोशीक आमकां त्या कॉम्पिटिशनांनी फावो जाल्ली आसा. सो तेच आमकां एक व्हडलें मोटिवेशन की थंयसरल्यान आमी जी आमची जर्नी आसा थंयसरल्यान आमकां एक पॉझिटीव एक तो इम्पॅक्ट पडटा एका ग्रुपाचेर तो थंयसरल्यान आमचो तो स्टार्ट जालो. तेच्या मागीर आमची कला मंदिर जी तुमकां सांगलें आतां आमी की थंयसर आमकां पयले प्रायज मेळ्ळें म्हटल्यार सिनियर कॅटेगरी तें आमचें फर्स्ट कॉम्पिटिशन. सो थंयसरल्यान आमची एक बरी सुरवात मेळ्ळी आमच्या ग्रुपाक.
तर ती जाता जाता काहीशे अशे अडी अडचणी सुद्दां येयल्यो आमच्या ग्रुपा खातीर, की ज्या खातीर आमकां खूब प्रॉब्लम जालो आमच्या ग्रुप मेंबर्सांक जावं आमच्या ग्रुपाक सुद्दां. सो काहीशे आमच्यो अश्यो अडी अडचणी आमी पार करून आयज आमी ह्या टप्प्या पर्यंत येवन पावल्ले आसात. सो एक सातेरी घुमट आरती मंडळ आमी तो पेन ड्रायव्ह काडटा स्वर सातेरी म्हटल्यार ती आमच्या खातीर एक खूब व्हडली गजाल. म्हणजे खरें म्हणपाक गेलो जाल्यार म्हाका दिसता यंग जनरेशन हे आमचो ग्रुप पयलो की तो पेन ड्रायव्ह काडटा. आजून पर्यंत खंयच्याच ग्रुपान असो यंग एजीचेर पेन ड्रायव्ह काडलेलो ना, आल्बम काडलेलो ना. सो आमचो सातेरी घुमट आरती मंडळ हो पयलो ग्रुप असो गोंयभर तो एक यंग जनरेशन आसून एक पेन ड्रायव्ह रिलीज करता. आमी जेन्ना फिल्म पळयतात वा सिरीज आसता तांकां एक ट्रेलर आसता. ओके, आतां तुमचो पेन ड्रायव्ह येता म्हणटूच जर तो पेन ड्रायव्हाचो ट्रेलर तुमी आमकां शब्दान सांगूंक शकतले कोणूय, म्हणजे ह्या पेन ड्रायव्हान आमकां कितें अशें नवें पळोवपाक मेळटलें? तर सांगचें म्हटल्यार ह्या पेनड्रायव्हान अशे आमचे 13 ट्रॅक आसा टोटल सांगचें म्हटल्यार. सो आमी ह्या पेनड्रायव्हान कितें नवें घेवन जर येयला अशें म्हणपाचें आसा जाल्यार पारंपारीक जे गजर आसात जे चवथीक म्हणटा घरांनी गजानना गजानना मागीर पावसा पडला चिखल जाला अशी ते गजर आमी ह्या आल्बमान घातल्या. प्लस आमच्या नवरात्री कडेन आमच्या वाड्यार कृष्ण पुजता. सो थंय आमी एक कृष्णाची आरत म्हणटा. आरती मदन गोपा ही जालीच पूण त्याच्या वांगडा आमी आनी एक आरत म्हणटा. सो ती एक आरत आमी आमच्या आल्बमान घातल्या. सो ह्यो आमच्यो दोन अश्यो स्पेशलिटीज आहा त्या पेनड्रायव्हान. ओके, आमी आतां खुबशे जाण लोक आसा ते देवळान आरती म्हणटना पळयतात वा आनी खंयच्या कॉम्पिटिशनाक आमी आरती सादरूय जाताना पळयतात. खुबश्या ग्रुपांची मंडळांची आसा ती. तुमचे सातेरी श्री सातेरी घुमट आरती मंडळ आसा ते हेरां पेक्षा वेगळे कशें आसा तें सांगपाक शकतले तुमी आमकां? सगळ्यांक पयलीं नमस्कार. आयज श्री सातेरी घुमट आरती मंडळ खोर्ली म्हापसा. हे भुरगे आतां तुमी विचारता म्हणजे वेगळेपण म्हटल्यार आतां तिणी सांगलेलें आसा पळय साई दत्तान की खूब यंग जनरेशन. तेच यंग जनरेशन म्हटल्यार हे तेंच्यांनी अडी अडचणी सांगल्यो आपल्यो कश्यो येयल्ल्यो त्यो हांवें स्वता पळयल्या. आनी ह्या तिसऱ्या पिढींतली पयले पिढी जेन्ना चलताली पळय तेन्ना आवाज येतालो. तशें करता करता की फुडें ह्या भुरग्यांनी तेन्ना हे भुरगे सामके ल्हान आसले आनी तेन्ना तेंच्यांनी घुमटा खातीर ते हाताळले सारके की बाबा आमी कितें तरी करतले. आनी इतके स्ट्रॉंग आसा की हांव शिकयता, हांव मार्गदर्शन तांकां करता खरें, पूण जें कितें दिता तें म्हाका शब्दांनी तें सांगून दुसरे दिसा रेडी करून दवरता. हांवें आनी खंयचोच असो ग्रूप पळोवंक ना की बाबा एक स्पेशलिटी म्हटल्यार तेंची कशी ना, करपाक जाय आनी हार्डवर्क सामकें हार्डवर्क करून जेन्ना तेंच्यांनी इतके ह्या टप्प्याचेर पावल्या पळय ते पळोवन म्हाकाय खूब उमेद दिसता. आनी हो जो पेन ड्रायव्ह काडटा म्हणजे त्या पेन ड्रायव्हान खरें आतां सांगप वेगळी गोश्ट, त्या दिसा रिलीज करता तेन्नाच अचानक कोणी पळोवप ती एक आमच्या खातीर एक उत्सुकताच आसा. सो हांव इतकें सांगूंक सोदतां जे हे भुरगे सगळे सातेरी मंडळ हांगा उबे आहा हे दिसपाक जर व्हडले दिसले जाल्यार ते भुरगे ल्हानूच आसा सद्या, पूण मेहनत खूब करता. हेच तेंचें खूब वेगळेपण. ओके, आमी आतां म्हणटात पळय जेन्ना आरती जावं वा आतां पेनड्रायव्हान आमकां गजरूय आयकूंक मेळटले, तितून फक्त स्वर नासता पूण तितून भक्ती आसता, तितून आमी आतां तुमचे वाद्य आसा तीय पळयतात. म्हणटकूच तुमचे जेन्ना एक पेनड्रायव्ह काडपाचें ठरलें तेन्ना कितें असो विचार आसलेलो वा कितें अशी कोणाची आयडिया आसलेली की बाबा आमच्या ग्रुपान पेनड्रायव्ह काडचो आनी तोय इतल्या यंग एजीचेर? सगळे भुरगे जेन्ना पेनड्रायव्ह आतां पयलीं तरी सीडी येताल्यो, तेच्या पयलीं कॅसेडी येताल्यो. कॅसेडी आमच्या टायमार तश्यो म्हणटा तश्यो कॅसेडी, फुडें फुडें सीडी येयल्यो. आतां पेनड्रायव्ह म्हणजे त्या भुरग्यांनी असो विचार केलो की बाबा अशें बसतात गजाली जातात मदीं, आमी कित्याक काडूं शकना. आनी भुरग्यांच्या जेन्ना मनान येता तेन्ना कोणी तरी फाटिंबा दिवपाचो आसता. तो फाटिंबा आमी दिलो की बाबा सरा फुडें काडा, आमी आसात. जेन्ना फाटिंबा दिता तेन्ना तांकांय दिसता की बाबा ना आमचे कडेन मास्तरान सांगलें जावं शकता आनी आमी तें करतले. हेच धरून ते फुडें सरलेले आनी हांवें तेंच्यांनी काडलो. हय, म्हणजे म्हाकाय तितकीच खुशी जाता की त्या भुरग्यांनी कमी टायमार जो आपलो कितें जल्लोश दाखयला पळय तो आतां तुमकां पेनड्रायव्हानूच आयकोंक मेळटलो.
येस. आतां जेन्ना खंयचेय कितेंय आतां मुवी जावं वा कितें खंयचें गीत सुद्दां काडप जाता जाल्यार एक ऑडियन्स आसा ती आमी मुखार दवरून काडटात. म्हणजे बाबा ह्या ऑडियन्सा खातीर आमी हो पेनड्रायव्ह आसा तो काडटा म्हणून. सो तुमी जेन्ना हो पेनड्रायव्ह काडपाचो चिंतला तेन्ना तुमच्या दोळ्या मुखार कितें ऑडियन्स आसा? एक देवळान वचपी आजी जी पळय सदांच भक्तींत मग्न आसता, काय तो ल्हान भुरगो जो घुमटाक एक आशेन पळयता जावं, काय खंय तरी पयस आशिल्लो गोंयकार जाका ही आरत्यो पळोवन आपलें गोंय परत याद जातलें. कितें ऑडियन्स आसलेलो तो तुमी दोळ्या मुखार दवरिल्लो? प्रत्येक ऑडियन्स आतां म्हणटा पळय जेन्ना स्पर्धेक वयता जावं खंयच्याच देवळान आरती वाजोवंक वयता तेन्ना सगळ्याच तरेचे लोक बसतात, जावं ती महिला मंडळ जावं ती भुरगीं जावं जाणटी तेणटी कोणूय जावं. आनी प्रत्येक आरतीच्या भितर एक कितें तरी स्पेशलिटी आसता, ताका आमी हार्ट टचिंग म्हणटा. येस. बरोबर. वाह कितें गायलो रे म्हणटा कोण, कितें आसा शब्द हितून, आनी हे परत आयकपाक जाय न्हू जाल्यार ताका खूब लांब येवचो पडटा. आनी तो आशा जाता केन्ना आमच्या देवळान येतले सातेरी आरती मंडळ जावं खंयचो ग्रूप आसता बाबा हे आपल्याक आरत आयकता. आनी तशी ह्या सातेरी घुमट आरती मंडळान काहीश्यो आरती तश्योच आसा, काहीश्यो म्हणना सगळ्यो. म्हणजे तुका जर एक देवीची आरत आवडटा ताका खंयची स्वामी समर्थाची आवडटा, ताका महादेवाची आवडटा, कोणाक ना खंयची आरत आवडटा, तेतून तो स्पेशल पार्ट आवडटा. आनी ते ह्या आरतींनी खूब स्पेशल पार्ट आसात अशे की आयकण्यासारखे. लोकांचो तितकोच प्रतिसाद येता की लोकूय तितकेच एक्सायटेड आसा की केन्ना तो पेनड्रायव्ह येता आनी ते आमकां आयकपाक मेळटा. म्हाका आतां सद्याक क्वेश्चन्स चड जाले आनी चड शांत दिसता तुमचें मंडळ. लायक आरती आसा ती सादर जावनी म्हणटून मातशी एनर्जी आसा ती परत येतली. येस. खंयची एक तुमची स्पेशल आरती तुमी स्पेशल आरती बरोबर तुमची एक खाशेली आरती. हे तीर्था घेई आठवी रे प्रचितीन सोडी कदा स्वामी जय घेई हाती. अतर्क्यावधूत हे स्मरण गामी. अशक्य हि शक्य करतील स्वामी. हे तीर्था घेई आठवी रे प्रचिती न सोडी कदा स्वामी जय घेई हाती. न सोडी कदा स्वामी जय घेई हाती. वा सुंदर. खरें आतां म्हाका ती परत श्री सातेरी मंडळ आसा घुमट आरती मंडळ ते परत आयिल्ल्या भशेन दिसले. परत आमी इंटरव्यू आसा तो फुडें व्हरोया. वो आतां पेनड्रायव्ह आसा तितली आरती आसा ती स्टुडियोन रिकॉर्ड जाल्या आसतल्यो. आतां स्टुडियोन रिकॉर्ड जाताना कितें चॅलेंजीस आसलेल्यो? कित्या खातीर वाद्याय तेन्ना आसता, तुमचे गितूय थंय रिकॉर्ड जावपाचें आसता. सो कितें चॅलेंज अशी दिसली तुमकां स्टुडियोन रिकॉर्ड करतना? बेजिकली स्टुडियोन रेकॉर्डिंग करप मेन गजाल म्हटल्यार पयलीं आमकां रफ रेकॉर्डिंग करचें पडटा ह्या सगळ्या आरतींचे. जावं आमी कितें परफॉर्म करतले, जावं आमकां त्या आल्बमान कितें जाय जाल्यार आमकां तेजे पयलीं रफ रेकॉर्डिंग सगळें करचें पडटा. सो ते रफ जेन्ना सारकें जातले तेन्ना आमी सारकें करपाक जें आमकां ओरिजिनल कितें जाय तें आमी करपाक फुडें सरोंक शकता. जर ते आमकां रफान म्हटल्यार कितें जाता, आमकां ती स्पीड जाय, तितली स्पीड आमकां ती फायनल करपाक जाय, तितलेंच आमचें गायन चालू जावपाक जाय. सो मेन थिंग म्हटल्यार स्टेजीर जेन्ना परफॉर्म करता आमी ते स्टुडियो पेक्षा खूब डिफरन्स आसता, खूब म्हणजे खूब. बिकॉज स्टेजीर आमी इतलें काय करूं शकना जितलें आमी स्टुडियोन करूं शकता. सो स्टेजीर मे बी कितें जाता एकदां स्वर लायलो जावं कितें म्हणजे अशें जालें काय वयर सकयल मातशें कितें जाता केन्ना. पूण स्टुडियोन कितें जाता, हें जर तुका जावकूच जाय जाल्यार त्या स्वरार तूं म्हणूकूच जाय. ही स्पीड तुका जाल्यार तेजेर तें घुमट सारकें वाजोवकूच जाय. हे सगळें जेन्ना रेडी जाता तेन्ना ती खंयची आरत आसा जावं तो गजर तो फॉर्म जाता. येस. आनी खंयचो एक इन्सिडंट बीन याद जाता तुमकां हो रिकॉर्ड करतना आसतना? कितें फनी जावं सिरियस खंयचोय? महाकालिकेची एक आरत आसा, महाकालिकेची आमची आरत आसा फाटल्या सिजनाची. ती म्हाज्या घुमट आरती फिल्डांतली सगळ्यात डिफिकल्ट आरत म्हाज्या फिल्डाची. कित्याक हांव एक ग्रुपाचो गायक, मेन गायक ह्या. सो म्हाज्या ती खूब म्हणजे म्हाज्या खातीर ती खूब डिफिकल्ट जाली म्हाका आरत. बिकॉज 2
लायणी करपाक म्हाका ऑलमोस्ट एक 2.5 ते 3 वरां गेली आनी एक दीस फूल 3 ते 4 वरां म्हाजी ह्या आरतीक गेली. फूल रेकॉर्ड करपाक ही एकूच Record आरती. करपाक. हय, फक्त रेकॉर्डिंग जावपाक जे फायनल म्हाका कितें जाय आसलें ते करपाकूच म्हाका ही 4 वरां ह्या एका आरतीक गेली. सो ही Okay. ह्या एका आमकां खूब हें जालें, खूब Okay. अशें डिफिकल्ट. आनी म्हाका दिसता साहित्यातूय कितें तरी एक एक्सपिरियन्स शेअर करपाक सोदतालो. येस. जशें की अथर्वान तुमकां सांगलें की म्हणजे तेणी सगळे स्टुडियोन आमकां ज्यो ज्यो डिफिकल्टीज जाल्यो त्यो सांगल्यो. पण सगल्यांक पयली डिफिकल्टी सांगूंक सोदता हांव की डिस्टन्स. बिकॉज म्हापसा टू डोंगरे हो डिस्टन्स खूप डोंगरे आसा. वचून तुम्ही शूट हय. ऑडियो आसा रिकॉर्ड स्टुडियो आसा तो डोंगरेर आसा. हय. सो शिवाचो स्टुडियो तो शिव नायक. हम्म. तर सगळ्यांक व्हडली डिफिकल्टी म्हाका दिसता आल्बमा खातीर आमकां डिस्टन्स. बिकॉज आतां हय. पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम चालू आसलें म्हणल्यार त्या टायमार जेन्ना आमी नोव्हेंबरान स्टार्ट केल्ले तेन्ना तुमकां खबर आसतली की रस्ते कशे आसले ते कंडिशन. आतां तरी ओके जाला. पण सगळ्यांक व्हडलें चॅलेंज म्हाका दिसता ट्रॅव्हल करपाचें सगळ्यांक व्हडलें टेन्शन जालें. प्लस आमचे भुरगे सगळे कामाक वयता, थोडे कॉलेजीक वयता, थोडे शिकता. तर फूल दीस आमकां घालपाक मेळनासलो स्टुडियोन. फक्त सांजचो जो टायम आसलो म्हणल्यार कामा वयले सगळे भुरगे येवन जाम जावन परत स्टुडियोन वचप सांजे आनी मागीर 12-1 जायसर स्टुडियोनूच रावन रेकॉर्ड करप. सो ह्यो म्हाका दिसता की आमच्या ग्रुपा खातीर सगळ्यांक व्हडलो चॅलेंज आसलो टायमाचो. आनी मदीं रेकॉर्डिंगा उपरांत रेकॉर्डिंग चालू आसतना आमचो जो स्टुडियो पार्टनर आसा शिव नायक, सो तेजो सुद्दां पर्सनल प्रॉब्लम जालो. सो त्या खातीर आमकां एक 2-3 म्हयन्याचो गॅप सुद्दां उरलो. आनी तरी आसतना आमचो जो आतां सगळो रेकॉर्डिंगाचो पार्ट आसा तो फाटल्या 5 दिसां पयलीं सगळो कंप्लीट जालो. येस. आनी म्हाका दिसता तो वेट गरजेचो आसलेलो, ते रावप गरजेचें आसलेलें अशें दिसता म्हाका. आनी तेका वेळ आसता. येस. आनी आमी जेन्ना आरती म्हणटा तेन्ना पयलींचे आमकां खुबश्यो परंपरा धरून त्या आरत्यो रचप गरजेचें आसता. पूण आयज जर आमी खंयच्या ऑडियन्सा कडेन वयतलीं जाल्यार तांकां मॉडर्न टचूय तितलोच गरजेचो असो दिसता म्हाका जाल्यार. सो सगळ्यांक ती कश्यो भावतल्यो आरत्यो हे तुमी कशें मतीन दवरतात? म्हणजे खंयचोच ऑडियन्साक ती बाबा आयकून अशें दिसूंक जायना की बाबा हे आमच्या हितून ना म्हणून, आमच्या जनरेशनाची ही आरती ना अशें दिसूंक जायना. जनरेशनाची आरती ना म्हणजे आता पिढी प्रमाणे चलत येयला पळय ते हांव आतां मार्गदर्शक, हांव रचयता आरती, हांव शिकयता, बसयता. सो तश्योच जर नॉर्मल चलत येयल्ल्यो जाल्यार आजून हांव नॉर्मलूच बसयतलो आसलो. आतां कॉम्पिटिशन म्हणजे खंय तरी फायट जाली की बाबा ना आमच्यो आरती अश्यो जातल्यो, आमी अशें वाजयतले अशें. आनी आमच्या टायमार वाजप कशें आसलें, सुशेगाद वयताले. आतां भुरग्यांचो तो क्रेज आनीक वाडलो आनी भुरग्यांच्या हातीन जमता तशें वाजोवपाक तशी तितकी ताकदूय आसा आनी तरा वाडली. एक तरेन एका बुद्दीन येता न्हू बाबा ना आपूण हो पॅटर्न वाजयता बरो दिसता, तो म्हणटा आपूण समळेचो हो पॅटर्न वाजयता तो बरो दिसता. गाण्या प्रमाणे, कुडक्या प्रमाणे, वाजयता प्रमाणे आनी हांव सांगल्या प्रमाणे एक स्वीटनस म्हणटा पळय ती लोकांक वा अशें आहा म्हणून ती जेन्ना येयली काय मनीस सगळे विसरता. सारकें. तेकाच म्हणटा अर्थ मनान केल्लेली आरती. आनी आमी आतां म्हणटा पळय आरती फास्ट केल्यो, एकदांच्यो जाल्यो, तशें ना. त्यो आमी जितक्यो गातात, वाजयतात ती देवाकूय तितकीच भावना ती पावपाक जाय. जो मेरेन देवाक पावना त्या मेरेन लोकांक कशी पावतली? सारकें. तशेंच आसा. जेन्ना ती गोडवीन आतां म्हणटा आतां पळय आमच्या अथर्वान म्हटलें हे तीर्थ, तेका खंय तरी एक विचार करण्यासारखे ते शब्द आसा आनी ते चलता तशेंच. आनी ते शब्दा प्रमाणे ती चाल आनी त्या चाली प्रमाणे तो कशें आकार दिता तेका ते खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी तेणी बऱ्या भशेन आकार दिल्लो आसा तो. आनी तेच्या खातीर ती आरत सगळ्या गोंयांत लोक रावल्या. आतां तुमी होदो एक प्रश्न केल्लो की कितें स्पेशल आसा. स्पेशलिटी हीच आसा की केन्ना तो पेनड्रायव्ह येता आनी लोक केन्ना तो विकत घेता, फोनूय करता तुमची रिलीज केन्ना कितक्यांक जातली. आनी आमचो त्या दिसा खूब व्हडलो प्रोग्राम जावपाचो आसा. म्हणजे ही 3 पिढी कशी कितें करताले आमच्या टायमार. आतां पळय एक घुमट विकते घेतलो जाल्यार ती गांवय ना आतां एक 3,500-4 हजाराचेर पावली. आमी घेताले तेन्ना 100 रुपया. हो डिस्टन्स पळया तुमी आतां कितको आसा तो आमी फरक पयलो पयशांचो आनी घुमटांचो. तशेंच भुरग्यांचे तशेंच आसा न्हू. आयज भुरगे मोबायला खातीर खूब जाण खंय खंय वळाले आसा. पूण ना आमच्या भुरग्यांनी जावं आमचेच अशे भुरगे म्हणना पुराय गोंयांत जितके उमेदी कलाकार आसा सगळे जाण घुमट वादक जावं घुमट शिकपी गायक जावं कासाये समळ
त्यांच्यानी ती आपली कला भायर हाडलीच ना, आमी दाखयतलेच, आमी करतलेच. हांव आतां मार्गदर्शक, हांव सातेरीक शिकयता आनी 4-5 ग्रुप शिकयता. म्हणून अशें ना की म्हाका दुसऱ्यांचें आवडना, म्हाका दुसऱ्यांच्यो आरती खूब आवडटा. हय. कारण तेंचे मास्तर बऱ्यापैकी कॉम्पोजिशन दिता तेंकां, तेंचे आमकां आवडटा. आमी मेन म्हणटा ती पारंपरीकता ही प्रथा जपोवन ठेयल्ली आसा. हेच्या फुडें ह्या पिळगेंतल्यान कोण दुसरो घेतलो आनी तो तिसऱ्याक दितलो, ही आमची परंपरा चलत उरपाक जाय, हय. हेजी आमी चड काळजी घेता. येस, म्हणजे परंपरा जपून आसा ते जपून आरत्यो आसा. रचप जाता. आज जाता, आरती रचप जाता. तशेंच एकदां दिसता ना जीव जाम जाला, दिवपाच्यो आरती ना, हें ना. जेन्ना तो टायम येता, हय. गोंयांत पळय कितकेशेच सण आसा. आमचो शिगमो आसा, शिगम्या नंतर आमच्यो शिगमो जाता आरती आमी मातश्यो सायडीक थेयता, ते शिगम्यान घुसता. कारण आमकां तेयी जाय. आमच्यो प्रत्येक प्रथा ह्यो आमी सांबाळून ठेयल्ल्यो आसा आनी आमी ह्यान फुडें सांबाळटले. किंवा आमच्यान जायना फुडें भुरगे हे आतां आसा ते शिकता, बऱ्यापैकी शिकता. जे कितें हांवें शिकयल्लें आसा, म्हाज्या गुरूनी म्हाका कोणी शिकयला, आमच्या गुरून सूरज पिंगे सर, भास्कर सर, हेंच्यांनी आमकां मार्गदर्शन दिलां. तशेंच हांव हेंकां दिता, हेंच्यांनी फुडें दिवचें. अशें करून ती प्रथा जपत वयतली. येस. काकी थंय बसले आनी म्हाका दिसता काकीन ह्या सगळ्यांचो प्रवास आसा तो पळयला. कशें दिसता तुका जेन्ना तुजी सगळीं हांव तुजीच भुरगीं म्हणटा, तेंचो जेन्ना आतां पेनड्रायव्ह येता, जे फक्त माचयेर सादर करताले, आतां ते घराघरांनी पावतले, हे तुका कशें दिसता? बरें दिसता, खूब बरें दिसता. आनी दिसभर ते येतकीर हांगा बसतात न्ही वाजोवपाक, म्हाका मागीर उमेद आनी दिसता हें वाजयतात बरें म्हणून, अशें दिसता. आनी तशेंच तेणी करचें, अशेंच फुडें सरचें तेणी सगळ्यांनी अशें. आनी आतां तुमकां कितें चेंजीस बीन दिसला? इतलें कॉम्पिटिशन तुमी केल्यात आरती मंडळान आनी हांगा कला मंदिरान तुमी आसा तें सादर करून पयले फावट म्हाका दिसता थंय सादर केल्लें मंडळ फॉर्म जातकूच आनी थंय पयले तुमी प्रायज आसा ते काडले, तेन्ना ती फिलींग वेगळीच आसतली. कारण पयले फावट वचून इतले यंग जनरेशन आशिल्लें दिसता म्हाका. तुमी सामकेच सगळे यंग आसतले. कितले एज आसतली तुमची सद्या ह्या ग्रुपान? आसात ते सगळे ना म्हटल्यार 28. हय, म्हणजे सुरू केल्ले तेन्ना तुमी कितले वर्साचे आसतले? आमी सुरू केल्लें तेन्ना हय 15-16 अशें 17-18 तशी जाल्ली आमची. हय, म्हणटकूच आतां कितें तुमी इतलीं वर्सां आतां ते आरती कॉम्पिटिशन आसा तें पळयत आयला, कितें चेंजीस आसा ते तुमकां आतां दिसता? कितें बदल आयला काय कितें? चेंजीस म्हटल्यार पयलीं मेन चेंज सांगूंक सोदता की हांव जे कॉम्पिटिटीव लेवल जे आसा, त्यो डिफिकल्टी लेवल आसा, ती आतां एक वर्सान वर्स वाडत चलता. बिकॉज प्रत्येक ग्रूप एवरी इयर कितें तरी न्यू घेवन येता. तशें एकट्या ग्रुपान न्यू वाडले म्हणटकूच बाकीच्या थोड्या ग्रुपांक ते चॅलेंजींग दिसता, मागीर ते आनीक कितें दुसरें करपाक सोदता. सो तशें करून डिफिकल्टी लेवल वाडत चल्ल्या. आनी जेन्ना आमी सांगचें म्हटल्यार कला मंदिर जिखलेले तेन्ना थोड्यांक अशें दिसतालें की आमी एज भुरग्यांनी जावन इतले प्रायज काडले. क्रिटिसिजमूय त्या टायमार खूब जाले. ते एक आमकां सगळ्यांक व्हडली चॅलेंज म्हणटा ती हांव सांगपाक विसरलो होतो. ती सगळ्यांक व्हडली चॅलेंज आसली आमच्या खातीर. बिकॉज जेन्ना आमी कला मंदिर जिखलेले तेन्ना आमी तुका सांगलें की आमी कमी एजीचे आसले. तेन्ना खुबशे क्रिटिसिजमूय जाले की भुरग्यासून कशें जिखोवं शकता, हे ते खूब जाले त्या टायमार. पण आमी ते नॅगेटीव तरेन घेवंक ना. बिकॉज आमी ते पॉझिटीव तरेन घेतले आनी सगळ्यांक दाखोवन दिलें की ही फाटली जी 4 वर्सां आहा ते कला मंदिर जावन, तेन्ना आमी सगळ्यांक दाखोवन दिलें की आमी काय कमी पडना, आमी खंयसर कमी पडना. आमी ते नॅगेटीव तरेन घेवना, आमी पॉझिटीव तरेन घेतले आनी आयज आमी ह्या लेवलीचेर येवन पावल्ले आसा. येस, म्हणजे ते क्रिटिसिजम नॅगेटिव्हली घेनासतना कशें फुडें सरप, म्हाका दिसता ह्या आमच्या मंडळा कडल्यान शिकपाची सारकी गजाल आसा. आनी हे फक्त आमकांच न्हू की हे गोंयभर सगळ्या लोकांक सुद्दां कळ्ळें की सगळ्या घुमट आरती ग्रुपांक कळ्ळें की आमी ते कमी भितर घेवंक ना. बिकॉज आमी आमचो लेवल कसो वाडयलो ते आमकां सुद्दां खबर आसा, ऑडियन्सांक खबर आसा आनी बाकीच्या ग्रुपाक सुद्दां खबर आसा. येस, एक हांव निमणो प्रश्न घेवन सोंपयता. तुमी म्हणलें 13 ट्रॅक आसात न्ही ह्या पेनड्रायवात. सो ह्या 13 ट्रॅकांतली खंयची एक अशी आरती आसलेली जेन्ना तुमी स्टुडियोन रिकॉर्ड करताले तेन्ना तुमकां दिसलें की आमी ही रिकॉर्ड करतना आमी स्टुडियोन ना, आमी सातेरी देवीच्या फुड्यान पावल्यात वा दर्या खंयच्या तरी देवळांत पावल्यात, अशी खंयची आरती आसलेली? मेन ह्या प्रश्नाचे एक तेच्या पयलीं सांगता हांव. अजून परत हांव कला मंदिरा कडेन येता, परत एकदां कला मंदिरा कडेन येता हांव. कला मंदिर ज्या वर्सा जिखल्या आमी कला मंदिर, त्या वर्सा आमी सातेरीचीच आरत घेवन आमी कला मंदिर जिखले. ओके. सातेरी देवीचीच आरत घेवन आनी ती आमची ग्रामदेवी, सो आमी ती आरत घेवन आमी कला मंदिर जिखल्या.
आनी आमकां तीच आरत स्टुडियोन म्हणून एक अशें दिसलें की बाबा आमी ही आरत सगळ्याक गाजची. आनी आतां सातेरी देवीचो वार आसा तो मंगळार आसता. हय सो आमकां अशें दिसलें की मंगळारच्या मंगळार आमची आरत खंय तरी लागची, डेली देवळान चालू आसची अशें आमकां दिसलें. सो दिसताय बी. थंयच हांव आनीक प्रश्न तुका विचारता. श्री सातेरी देवी हेच नांव कित्याक तुमी वेंचलें ह्या मंडळा खातीर? सातेरी म्हणजे सातेरी मंडळ ग्रूप, आमची ग्राम देवता सातेरी आं आणि आमी तिच्या स्थळान आसा. हय त्या स्थळांतल्यानूच आमी आयज तिसरी पिढी पार करता. बरोबर, मागीर तिचेंच नांव आमकां जाय न्ही. सो आमी ते सातेरी आरती मंडळूच म्हणून आमी फुडें सरलेले. ते अजून मेरेन आमची पिढीन सातेरी आरती मंडळूच म्हणून चलतली फुडें सुद्दां. येस. परत आमी त्या प्रश्ना करूया. खंयची आरती आसलेली जी तुमकां दिसलें स्टुडियोन आसतना की आमी स्टुडियोन ना, आमी देवळान पावल्या वा सातेरीचे कडेन, तीच म्हणटा न्ही तुमी? सातेरीची आरत आहे म्हणजे आतां कितें जाता, जशें स्टुडियोन एक आरत म्हणत वयता हय. आनी जशी आमकां जाय तशी आरत जाता रेकॉर्ड, ना आमच्या मास्तराक जाय तशी आरत रेकॉर्ड जाता. सो आमकां मागीर तशें आतां हांवें तुका सांगलें महाकालीची आरत इतली म्हाका डिफिकल्ट जाली. आतां म्हाका तशें दिसता की ती त्या देवीची आरत म्हाका थंय वचोन अशें म्हटल्या भशेन दिसता, जावं थंय गाजता कशी दिसता. तुळजाभवानीची आरत आसा आमची, ती खूब फेमस आसा. सो ती थंयसर अशी गाजता कशी दिसता. तिच्या नांवार अशें काटे कशे येता हांगार म्हणटा आसतना, जावं लोक सुद्दां आयकता आसतना. असो आमकां हें सुद्दां येयलां लोकांक कडसून की बाबा तुमची ही आरत पावर, तुमची ही आरत ही अशी तशी. सो आमकां सगळ्योच आरती अशें म्हणून गेल्यार सगळ्योच आरती अशें दिसता की गाजच्यो आनी गाजताय बीन अशें. येस. ओके. आतां स्वर सातेरीचो पेनड्रायव्ह आसा तो केन्ना आनी खंय रिलीज जाता हें मातशें आमच्या ऑडियन्साक सांगचें तुमी. तर आमचो पेनड्रायव्ह येत्या ऑगस्टाच्या 9 तारखेक बोडगिनी हॉल आसा तेतून रिलीज जातलो आनी त्या दिसा आयतार आसा. सो सगळ्यांनी मुजरत थंय येवचें आनी आमच्या पेनड्रायव्ह रिलीजाक बारीकसो काय ना हातभार लावचो आनी पेनड्रायव्ह आमचो विकतो घेवचो. येस. थँक्यू. आणि तुमच्या खातीर बऱ्यांतली बरी च्या पाणी आणि बरें खाण दवरलेलें आसा. सो सगळ्यांनी मुजरत येवचें आणि टायम आसतलो 3:30 फूल प्रोग्राम चालू जातलो. सो सगळ्यांनी येवचें. थँक्यू. येस. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांकूच. तुमी आमकां हो वेळ दिलो आनी आपली जी पळय जर्नी आसा आनी तशेंच ह्या पेनड्रायव्हा विशीं म्हाका दिसता आयज ऑडियन्साक खूब कितें कळ्ळां आसतलें आनी उमळशिकेन सगळी ऑडियन्सूय रावल्या आसतली. पूण ह्या पेनड्रायव्हा फाटलें मंडळ कितें आसा, तेंची चॅलेंजीस कितें आसा आनी तेंचो हांगा मेरेन पेनड्रायव्हा मेरेन पावपाची जी जर्नी आसा ती म्हाका दिसता ह्या विडियोंतल्यान ह्या इंटरव्यूवांतल्यान आमी पावयलाच आसतली. हे दायज आसा जे तुमच्या आरतेचे ते अशेंच फुडें वचुनी. तुमकां पयल्यान पयलींच हांव परबीं भेटयता आनी 9 ऑगस्टाक स्वर सातेरी हो पेनड्रायव्ह आसा तो श्री सातेरी घुमट आरती मंडळाचो रिलीज जाता. मुजरत तुमी तो पेनड्रायव्ह आसा तो घेवचो आनी म्हाका दिसता आतां पयले फावट माचये वयल्यान आरती आसा ती घराघरांनी पावतली, गाडयेनी पावतली म्हणपाक शकता आमी. येस. परबीं तुमकां. आयज आमी श्री सातेरी घुमट आरती मंडळा कडेन संवाद साधून तांची जर्नी आसा, तांचो प्रवास आसा तो तुमचे मेरेन पावयलो. अशेच नवे विचार, नवे विशय आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय.